ह्या दिसांनी खूब चोरयो जाता, स्पेशली डेकॉयटी. I feel it's bad. It should not happen state like Goa. गोंय जें शांती खातीर आनीक सुरक्षे खातीर आनीक बरेपणा खातीर फामाद आसा पळय न्ही, त्या गोंयांत अशें जावपाक जायना. हे अळसावे लोक जे आसा पळय न्ही, म्हणजे त्या नेचराचे डेकॉयटी करपाचे, मर्डर करपाचे, खून करपाचे, ह्या लोकांचेर थोडोसो कंट्रोल जो आसा पळय न्ही, म्हणजे बरोच कंट्रोल आनी विजिलनेस जे आसा पळय न्ही, ते आमच्या पुलिसे भितर आसपाक जाय, जेणे करून एक अनवळशी मनीस किंवा एखादी ग्रूप भोंवता. आतां फॉर एग्जाम्पल ते 2 वरांचेर 3 वरांचेर गेले थंय, त्या खंय तर तांकां चॅक जावपाक जाय आशिल्लें. म्हणजे आमी रस्ते जर अशे मोकाट सोडले जर जायत, सामके वायड ओपन रोड सोडले जर जायत, ते येवन जायत म्हणून कितें करतले वतले आनी तांकां ती गोळी लागतली. ती गोंयांत खंयच्याय घरां भितर सरली जर जाय तर 40 लाख 50 लाख मेळटा. सर, वन मोर थिंग इज दॅट बोरये ब्रिज आसा न्हू, स्पेशल प्रेजेंट आहा ते फाटीं तेजे रिपेर वर्क दिगून चल्ले. आतां कशें सगळें जालां कितें कंडिशन? सी कोणा तेजी बॅरिंग्स गेल्ली रिपेर करपाची ती केल्यात तरी, त्यामुळे आतां बोरये पुलाक हांवें भंय ना तशें. आनी मुखाल्ली 3-4 वर्सां पळय ऑफकोर्स आनी एकदां मदीं नंतर मागीर 1-2 वर्सांनी परत एकदां त्या बॅरिंगाक जें कितें मेंटेनन्स आसा तें करचें पडटलें. खंयचीय गजाल जी आसता पळय न्ही, मेकॅनिकल वगैरे ताका वियर एंड टियर आसपाक नासता. न्यू ब्रिजाचे प्रोसेस फुडें चालू आसा. थँक्यू.